काल वास्को एक प्रोग्राम आयोजीत केलो. ते आयोजित प्रोग्रामान गौतम खट्टर म्हणून कोणाक तरी आपयलो आणि सेंट झेवियर फ्रांसिसाचेर तेणी खंय तरी अपशब्द यूज केले. तेणी खंय तरी गोंया भितर फूट घालपाचे प्रयत्न चालू आसा आमचे भितर, तुमकां दिसता? हांव आतां मरे तो खट्टर जाल्यार हांव कट्टर हिंदू, पण अशे वादग्रस्त वक्ते करून म्हणजे उच्चार काडून एक क्लेश द्वेष निर्माण करप दुसऱ्या धर्मा बद्दल, जो आपल्या धर्मा बद्दल आपल्याक आदर आसा दुसऱ्या धर्मा बद्दल आदर धरूंक जावो हें तरी म्हाका तरी दिसता. गोंयांत आमी कितें शेकड्यांनी वर्सां हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळे धर्माचेर मिळून मिसळून रावता. अशें केल्या उपरांत खंय तरी एकामेकाक आमी दुसरे नजरेन पळयतले आनी खंय तरी तो वेगळोच तेजो परिणाम जावंक शकता. एखाद्या मनीस येवप आनी तेणी गोंयच्या साहेबा बद्दल उद्गार काडप हें कोणूच समर्थन करचो ना. तुका तेजी समज आवडना न्हू, तुजें बरें आसा, तुज्या धर्माचो प्रचार तूं कर, हें प्रत्येकाक दिल्लो आसा. हेजो अर्थ असो न्ही कितें दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक बदनाम कर, प्रचार अगेन्स्ट तेजे विचार उलय, हें बरोबर न्हू. आनी गोंय कितकें शांततेय प्रिय रे. अरे बाबा म्हज्या, तुमी जेन्ना अशे कार्यावळ आयोजीत करता आनी थंय ते वक्ते घडटा तेंची पार्श्वभूमी चॅक करा मरे. हो गौतम खट्टर तो म्हाका काय कोण खबरूच ना, पण जेन्ना तेचे शब्द कानार पडले पळय इतकें वायट दिसलें. जाता ते निशेध करप. खरें म्हणल्यार तेका अरेस्ट करपाक रातीच अरेस्ट करपाक जाय आसलो. तो उलयता आनी वयता आनी जेंच्यांनी पळय आयोजीत केल्ले पळय ते आयज म्हणटा आमकां ते नकळत ते उलोवन गेलो, तेका लागून आमी चूक मागता आनी ते उलयता आमी खंय बंद पडयलो. थंय तशें कांय सांगना. तो आपलें भाशण पूर्ण केलो आनी वेवस्थीत जाग्यार वचून बसलो. खरें म्हणल्यार हे गोश्टीचो जाहीर निशेध तसोच तेजेर कडक कारवाय हेरे जावपाकूच जावो. आमच्या गोंयांत गोंयकार अशें खपोवन दवरचे ना. जेन्ना एखाद्या आमच्या गोंयांत उत्सव जाता पळय, नाताळां जाता म्हण, फेस्तां जाता म्हण, चवथी जाता, दिवाळी जाता म्हण, आमी एकामेकाचेर खावपी जेवपी मनीस, क्रिस्तांव आमी क्रिस्तांव वचपी, हें गोंयची परंपरा. अशें एका दुसऱ्या धर्माच्या जाती बद्दल द्वेश निर्माण करप आनी खंय तरी तेका वेगळेंच हें जावप वातावरण वचप आनी मागीर तेजो खंय तरी एक बॉम्ब ब्लास्ट जावप गोंयांत आनी खंय तरी तेजें लोकां मदीं दुसपूस, हें बरोबर न्हू रे, हें करूंक जायना. ते प्रोग्रामान माविन गुदिनो मिनिस्टर पंचायतीचो आणि प्लस दाजी साळकर सुद्दां आशिल्लो तितून. तेंच्यांनी सुद्दां आक्षेप काय म्हणूं ना. म्हाका माविना बद्दल उलोवपाचेंच ना. माविन कितको पळय ह्या न्हू लिपा सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा माविना बद्दल. आनी ते उलोवप म्हणजे म्हाका सुद्दां वायट दिसता. कित्याक माविन गुदिनो आसलो म्हाका क्लीन कॅरेक्टर समज गोंयांत कोणूच ना. वायट दिसता दाजी साळकराचें. अरे बाबा, तुम्ही राजकारणी, तुम्ही जेन्ना एखाद्या लोकांनी निवडून दिल्ले मनीस त्या प्लॅटफॉर्माचेर आसता पळय तेन्ना विचार करपाक जावो. आमी पळय आतां थंय एसेंब्लीन गेल्ले आसा, ते सगळ्या धर्माच्या लोकांनी आमकां मतदान केल्लें आसा. तुम्ही प्रतिनिधी करता पळय सगळ्या धर्माच्या लोकांचे, एखादे विशिश्ट हिंदू धर्माचो किंवा क्रिस्तांवाचे किंवा मुस्लिमाचे किंवा अशें कांय ना. जेन्ना एखादो आमदार निवडून येता पळय सगळे जाती धर्माचो आसता, थंय तेंच्या उपस्थित रावन तेणी तशें उलोवप म्हणजे दिसता कितें तेंची तेंकां सपोर्ट आसलो दिसता. कित्याक तेंचे आजून पर्यंत ताणें माविनाचो स्टेटमेंट करूंक ना आनी त्या दाजी सरकाराक करूंक ना. दाजी सरकारान अशी अपेक्षा आसली कितें अशें एखाद्या व्यक्तीक हाडून थंयसर गोंयांत द्वेश निर्माण करपाचो कार्यक्रम आयोजीत करतले आनी तें विश गोंयभर पसरतले आनी खंय तरी हिंदू मुस्लिम दर निर्माण जातली. हें हेज्या फुडें जावपाक न करता मुख्यमंत्र्यान खरो म्हणशाल्या तेका अरेस्ट करून तेजेर कठोर कारवाई करपाक जाय.